नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकदरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. महाराष्ट्रांत नव्यान वेंचून आयिल्ल्या महायुती सरकाराचो सोपूतविधी सुवाळो 5 डिसेंबराक सांजवेळा 5 वरांचेर मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर जातलो. भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले हांणी एका सोशल मिडिया पोस्टावरवीं ही म्हायती दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर रावपाचे आसात अशें तांणी कळीत केलां. ह्या भव्य युतींत भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना शिंदे गट आनी राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी एनसीपी अजित पवार गट हांचो आस्पाव जाता. विधानसभा वेंचणुकेंत महायुतीन 288 जागेंतल्यान 230 जाग्यांचेर जैत मेळयला. भारतीय जनता पार्टी 132 जागो घेवन सगळ्यांत व्हडलो पक्ष म्हूण उदयाक आयला, तर एकनाथ शिंदे हांच्या फुडारपणाखाला शिवसेना 57 आनी अजित पवार फुडारपणाखाला एनसीपीक 41 सुवात्यो मेळ्ळ्या. भुवनेश्वरांत जावपी अखिल भारतीय महासंचालक आनी पुलीस महानिरीक्षक परिशदेच्या निमण्या दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यां आनी संघराज्यां संबंदीत म्हत्वाच्या सुरक्षा संबंदीत प्रश्नांचेर भासाभास सुरू आसा. सायबर गुन्यांव, दर्यादेगेवेली सुरक्षा आनी माओवादी बंडखोरी आडोवप ह्या विशयांचेर मुखेलपणान चर्चा सुरू आसा. हे परिशदेंत केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह, केंद्रीय गृह सचिव गोविंद मोहन, राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांचोय आस्पाव जाता. कृत्रीम गुप्तचर आनी ड्रोन अशा उदयाक येवपी तंत्रगिन्यानान निर्माण जावपी आव्हानां सयत राष्ट्रीय सुरक्षा संबंदीत विंगड प्रस्नांक आडावपा खातीर फुडें वचपाचो रणनितीचो मार्ग थारावपाचेर परिशद लक्ष केंद्रीत करता. ह्या निमतान वेगवेगळ्या सुरक्षा एजन्सीच्या वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यां वांगडा आतंकवाद विरोधी रणनिती आंखपाचो यत्न चालू आसा. प्रधानमंत्री आनी हेर मानेस्त वेगवेगळ्या कार्यकारी आनी मुळाव्या साधन सुविधा संबंदीत प्रश्नांचेर चर्चा करतात. बसकेच्या निमण्या दिसा मादक पदार्थां सारकिल्ल्या म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर विचार विनिमय जावपाची शक्यताय आसा. परिशदेंत काल डावपेचवादी अतिरेकपणाच्या विशयाचेरूय भासभास जाली. फाटल्या म्हयन्यांत येस आयिल्लें आसलें तरी मार्च 2026 मेरेन नक्सल धोको सोंपोवपाची मोख साध्य जाय मेरेन शिथिलताय बाळगुची न्हय अशें केंद्रान कळीत केलां. फाटल्या शुक्रारा सावन भुवनेश्वराच्या 3 दिसांच्या भेटेर आशिल्ले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार दिल्लीक परततले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नागालँडांतल्या लोकांक राज्यपदाच्या दिसा निमतान परबीं भेटयल्या. नागालँडाची गिरेस्त संस्कृताय आनी राज्यांतल्या लोकांचो स्वभावाक लागून नागालँडाची सगळीकडेन तोखणाय जाता. नागा संस्कृताय कर्तव्य आनी करुणेच्या भावने खातीर फामाद आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका सोशल मिडिया पोस्टावरवीं म्हळां. भारताच्या इतिहास पुस्तकांनी राष्ट्राच्या नायकांचेर सदांच अन्याय केला अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी म्हळां. ते आयतारा नवी दिल्लींत सुटके झुजारी आनी समाज सुदारक राजा महेंद्र प्रताप हांच्या 138व्या जयंती निमतान उलयताले. लोकांक संबोधीत करतना श्री धनकर हांणी सांगलें की राजा महेंद्र प्रताप सिंग आनी हेर लोकांच्या सर्वोच्च बलिदानाचेर भारताच्या सुटकेची बुन्याद उबी आसा. राजा महेंद्र प्रताप हो जल्मजात राजनायक, राजकर्ते, दूरदर्शी आनी राष्ट्रवादी आशिल्ले. अशा भारताच्या नायकांचेर इतिहास पुस्तकांनी सदांच अन्याय केला अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. दुयेंतीक न्हय तर दुयेंसाक भिवपाची गरज आसा अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी HIV संवसारीक एड्स दिसा निमतान मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरांत आयज आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत म्हळें. केंद्र सरकारान HIV चांचणी आनी उपचार धोरण चालीक लायिल्ल्यान मरण येवपाचें प्रमाण 79% उणें जालां. देशांत एड्स तशेंच नव्या संसर्गांत 44% उणें जालां. ह्या दुयेंसाचेर सगळ्यांत सवाय आनी प्रभावी वखद तयार करपाक भारत यशस्वी जाला. देशांतल्या 17,30,000 संसर्ग जाल्ल्या लोकां मदीं आतां 95% दुयेंतीचेर उपचार सुरू आसा अशी माहिती तांणी दिली. श्री नड्डा हांणी 2030 मेरेन भारत ह्या दुयेंसांतल्यान मुक्त जातलो अशी आस्त उक्तायल्या. मध्य प्रदेशाचे मुखेलमंत्री दोतोर मोहन यादव हांणी ह्या कार्यावळींत आपलें उलोवप केलें. भारतीय हवामान खात्यान फेंगल चक्रीवादळाच्या फाटभुंयेर आयज तामिळनाडूंत रेड अलर्ट जारी केला. हें चक्रीवादळ ल्हव ल्हव अस्तंत नागने दिकेन वतलें.
आयज उत्तर तामिळनाडू आनी फाल्यां तामिळनाडूच्या कांय भितरल्या वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.